चेतोदर्पणमार्जनं भवमहा दावाग्निनिर्वापणम् श्रेयाकैरवचन्द्रिकावितरणं विद्यावधूजीवनम् आनन्दाम्बुधिवर्धनं प्रतिपदम् पूर्णामृतस्वादनं सर्वात्मास्नपनं परं विजयते श्रीकृष्णसङ्कीर्तनम्. नाम्नामकारि बहुधा निज सर्वशक्ति तत्रार्पिता नियमित स्मरणेन कालः एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैवमीदृशं जनिनानुरागः. तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना अमानीन मानदेन कीर्तनीया सदा हरि. न धनं न जनं न सुन्दरीं कवितां वा जगदीश कामये. मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवताद् भक्तिरहैतुकी त्वयि. नन्दतनुजकिङ्करं पतितं मां विषमे भवाम्बुधौ कृपया तव पादपङ्कज स्थितधूलिसदृशं विचिन्तया. नयनं गलदश्रुधारया वदनं गद्गदरुद्धया गिरा पुलकैर्निचितं वपु कदा तव नामग्रहणे भविष्यति. युगायितं निमिषेण चक्षुषा प्रावृषायितं शून्यायितं जगत्सर्वं गोविन्द विरहेण मे. अश्लिष्यवपदारतं पिनस्तु मां अदर्शनान्मर्महतां करोतु वा. यथा तथा वा विदधातु लम्पतो मत्प्राणनाथस्तु स एव नापरः. मत्प्राणनाथस्तु स एव नापरः. मत्प्राणनाथस्तु स एव नापरः. अनेक वर्षां दुखून आमगेले हृदयांतु संग्रह जाल्ले पुरा कल्मशाक काण घालचे आनी जन्म मृत्यू हे पुनरावृत्ती बद्ध जिवाले उज्ज वाडोवचें तसले श्रीकृष्ण संकिर्तनाक जय जावं. हें संकिर्तन आंदोलन सर्व मनुकुलाक प्रधान अनुग्रह जावन आसा. कसले म्हळ्यार हें अनुग्रह चंद्राले उजवाडे वरी स्प्रेड जाता. सर्व आध्यात्मीक ज्ञानाचे जिवाळ जावन आसा. आध्यात्मीक आनंद सागर वाडता वता आनी आमकां आस्वादन करूंक सदां कातर जावन आशिल्ले अमृताचे स्वाद करचेक समर्थ जावचें तशें करता. हे मिगेल देवा, सर्व जिवीक सर्व अनुग्रह दिवचे तसले तुगेल पवित्र नांव मात्र ताजे गोस्कर तुका कृष्णा गोविंदा म्हणून लक्षांतर नांव आसा. हे आध्यात्मीक नांवान तूं तूं तुगेले पुरा आध्यात्मीक शक्ती घालून दवरला. हें नांव उच्चारण करूंक कसले कश्ट नियम ना. हे मिगेल देवा, तुगेल पवित्र नांव स्मरण करून तुका सुलभ जावन तुगेले लागीं येवचें सामर्थ्य तूं तुगेले करुणे दुखून आमकां अनुग्रह करून दिला. जाल्यार हांव कितलें अदृश्टहीन म्हळ्यार म्हाका तूं कसलेंय आकर्शण ना. प्रती एकल्यान चमकोच वाट्यार आशिल्लें एक तण काडीक किंता कनिश्ट म्हणची भावना विनयशील जावन भगवंतालें पवित्र नांव पठण करका. पुरा फट्टी प्रतिश्ठ बरी दवरका. रुखाकिंता चड सहनशील जावन आसका. दुसऱ्याक पुरा सकल गौरव दिवचे रडी आसका. असले मनस्थितींत तूं भगवंतालें पुण्य नामस्मरण सतत जावन करूंक साध्य जाता. हे सर्वशक्त जावन आशिल्ले स्वामी, म्हाका संपत्त संग्रह करचे लालस ना. चिंद चिंद आशिल्ले चेल्लेले भयक ना. ना जाल्यार सुमार जन शिष्या वरे दावका म्हणून ना. म्हाका दावका जालेले जन्म जन्मान तूं तुगेल अहेतुकी भक्ती मात्र. हे नंद महाराजाले पुत्र जालेले कृष्णा, हांव सदां तुगेले सेवक दास. तलेरी वरे कशी की गोतना हे जनन मरणाचे सागरांत हांव पोवन गेला. दय कोर न्हू हे मृत्यू सागरा दुखून म्हाका वयर बरी. तुगेले चरण कमलाचे धुळेचे एक कण दावन दवर गे. हे मिगेल स्वामे, तुगेल पवित्र नांव पठण करताना केन्ना मिगेले दोळे प्रेम भाष्प दुखून अलंकृत जावचे, गदगद जावचे केन्ना तुगेले पुण्य नाम स्मरण दुखून मेळ आंगा फुरा केन्ना रोमांचन जावचे. हे गोविंदा, तुगेले विरह मध्य म्हाका एक एक क्षण वरे 12 वर्षां वरी दिसतास. दोळे उद्दाक होळ्ळ पावसा वरी पडतास आनी तूं नात्तिले प्रपंच शून्य जावन दिसतास. कृष्ण न्हयशी दुसरे कोणे मिगेले देव स्वामी जावन गोतना. म्हाका ताणें कितले वर्ट जावन भाद दिले वरे तोच मिगेल स्वामी न्हयशी. तो मिगेल मुखारी प्रत्यक्ष दायनशी मिगेले हृदय ब्रेक केल्ले वरे तोच मिगेल स्वामी. ताणें कसन दावका जाल्ले री कोरूक संपूर्ण स्वातंत्र्य कले म्हळेरी कस निर्बंध नाशी तो मिगेलो आराध्य देव.